Inland Real Estates is your trusted counselor in buying, selling and renting of properties in Mangalore as well as in Bangalore. Ongoing projects: Inland Windsors, Mangalore's first international standard apartment complex at Maryhill Airport Road, Mangalore. Inland Pristine, Kulshekar, Mangalore. Inland Salute, Konchadi 4th Mile, Mangalore. Inland Galore, Kankanadi, Mangalore. Inland Ilanza, Kodigehalli, Sahkar Nagar, Bangalore. Inland Eon, Mahalakshmi Road, Gandhinagar, Mangalore. Inland Avenue Service Apartments offers the most needed technology for convenience. Inland Builders, 3rd floor, Inland Ornate, Navbar Circle, Kodialbail, Mangalore. Telephone 0824 249 6110 249 2180 249 1795. प्रशस्ती पुरस्कार दिवप साहित्य रस्तेल्या साहित्यिक मानकर तांचो उपकार आटावचो इरादो आटापतरा मातनी तांकां तशें हेर बरोवप्यांक नवी उमेद दिवंक कारण जाता. कोंकणी कुटुंब प्रशस्ती ह्या इराद्याची आनी दिश्टाव्याची. कोंकणी साहित्यीक मानकरची आमची जबाबदारी म्हूण लेखून आमी कोंकणी कुटुंबाचे संदे फटाफट 10 वर्सां जावन कोंकणी कुटुंब प्रशस्ती दिवन आसा. वल्ली वग्गा जिवीत आनी साहित्य. एका व्यक्तीचे जिवीत इल्लें तरी कळना दर ताचे साहित्याचे वळख जावंक कश्ट. वल्ली वग्गा म्हळ्यार मैसूरांतल्या कोंकणी वाघाक काल 65 वर्सां भरलीं आनी ताणें केल्ल्या 8.5 वर्सांच्या कोंकणी वावराक भायऱ्यांचें कोंकणी कुटुंब आपली 11वी प्रशस्ती दिवन आज मान करता. संवसारांत जल्मल्ल्या एका भुरग्याक देवाची वळख जावं ताचे विशयान सारकी समजणी मेळोवंक उण्यार 7-8 वर्सां पुणी जातात. पूण आपले माय भाशेची वळख ताका आपले आवयच्या गर्भांत आसतनाच लाभता आनी तें भुरगें आपल्या आवयचेच भाशेन मां आना म्हणून उलोवंक शिकता. देव जावं संवसारांतल्यो हेर भासो जावं त्या भुरग्याक परकी आनी आत्व्यो जावन आसतात. ह्या खातीरच हर एक मनशान देवाचें की सड महत्व आपल्या माय भाशेक दिजाय. वल्ली वग्गा मैसूर हांकां कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी परवजावन हांव अभिनंदन सांगच्या इश्ट पावता. इतली जनाल मोग आनी विश्वास तुका दिल न्ही मोगारी तें अभिनंदन तितले कुशेर पावका आमी. हांव वल्ली वग्गाले निमगेले तूं इतली पुरा बरयलें इतली पुरा काम केलें तुगेले बायल कांय म्हणी वे म्हूण तो म्हणलेलो ती न्हीद काडलेल्या टायमार हांव बरयलें म्हूण. बट इतली पुरा बरयल्यार ही जनाल मोग मेळटा म्हणलें खंडीत जालें. हांवें सुमार केलें म्हगेले बायला वर्कआउट जायनी तुमी बरी शाल आनी मेमेंटो घेवन कसली हे म्हण निमिल तिणें दूड येना म्हूण तिका कोंकणी कुटुंब एक सांगता हांव अजून हांवें सुमार काम केलां म्हाकाय दूड दी न्ही कोंकणी कुटुंबान. आज कोंकणी कुटुंब तसले ऑर्गनायजेशन्स ना. आमकां अभिमान पावका ताणें कांय काणी बरयनी ताणें कांय साहित्य गोतना बट अशी सरस्वतीला काम करता आशिल्ले कलाविदांक साहित्यीक कर्नाटकांत की सगळे देशांत की कोण काम केला तांकां सोदून हाड तांकां कोंकणी कुटुंब प्रशस्ती दिवन कॅश दिवत तसले मनच नवे
ते मनाक हांव अभिनंदन सांगता ह्या संदर्भात. आज कोण ना व्हडली काम लायक सांस्कृतिक साहित्यिक काम करी हे म्हणटात ओपून घेवच्या तयार ना. सौंदर्य जेवो, साहित्य जेवो, चांग काम केलेले जेवो, कसले चांग काम करी आमकां ओपून घेवचे ते गेला ब्रेन अंत दुखून ते नॉब गेला. हाजे हांव कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष जावन आसा पुरो 1-2 वर्सां. बट हांव अशे कालगटारी कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत कोंकणी सांस्कृतिक क्षेत्रांत कोण काम केला पळय तांकां हांव असल एक शाल दिवका, असल एक दूड दिवका म्हण न्ही, असल एक मोग दिवका म्हणलेले. दुड्डू वल्ली वगान सुमार पळोवन अशा पुरो. बट आज मोग मेळतना इतले जनान बसून तुका दिले ते मोग तुका खंय मेळना. त्या खातीर हांव म्हणलेले कोंकणी कुटुंब तसले असले जन असल 100 जन जाल्यार कोंकणी खंडिताकय मागीर गट्टी जाता म्हणलेले आमकां खंयचेय विश्वास ना. आज रेकॉग्नायझेशन करचे लोक ना असूया तेच म्हणले असल पुरो वचून कोंकणी लोक. आज कर्नाटक सरकार म्हणटा कोंकणी भाश उलोवचे 42 पंगड असं म्हणून 42 विभाग विंगड रितीर. आता हांव उलोवचें कोंकणी कळना की तुका, तूं उलयलेलें म्हाका कळ्ळां. तेल निमित्त कोंकणी भाश न्ही आमकां विंगड रितीर उलोवचें आशा पुरोची, लिपी आशा पुरो, एके तुगेलो टोन विंगड आशा पुरो जाल्यार सांगची विशय एकच आमी कोंकणी लोक, आमी कोंकणी भास आमगेला आम्मान शिकयली भाशा त्या गट्टी जावका म्हणून सांग. त्या खातीर हांव देवाल्या मागता असल वल्ली वग्गा कोंकणीक एक अभिमान. कोंकणी काणयो आसात, कोंकणी मोठ्यो काणयो आसात, कोंकणी मोठ्यो काणयांनी दराडश्यो गजाली आसात. कोंकणी मोठ्यो काणयो थोड्या संदर्भांनी मात्र 2 गजाली घडतात. आमी पायस करच्यो आनी पयस करच्यो. त्यो पायस जावनात, पयस केल्ल्यो. पूण कोणेय कोंकणी काणयो जावं कोंकणी बरपांक जावं वेगवेगळी नकारात्मक नांवां दिलीं जाल्यार तें तीर्प जाता, सारकें जायना. कोणेंय 2004 इसवेंत बुसा साहित्य म्हळें कोंकणीन ना, तें तीर्पदार जालें, आमी वाचपी जालें नांव. 2007 इसवेंत कोणेंय कोंकणीक शेण साहित्य म्हळें, तशें जर तर तीर्प दिलें आमी कोर्टींतले तीर्पदार जाले हांव आमी कोंकणी वाचपी बरोवपी जालें नांव. कोंकणीन दोश गजाली आसात, कोंकणीन काणयो आसात, बऱ्यो काणयो आसात, दर दवरच्यो काणयो आसात, विशय आमकां फोकस जावन दिवच्यो काणयो आसात. कोंकणींतले मोठ्यो काणयो चडशान वाचचें कोंकणी कातोलीक लोकांन 99% आमच्या गांवांत कोंकणी कातोलीक लोकांनी वाचच्यो देखून आमच्या काणयांनी ह्यो गजाली दादोश्यो आसात. आमच्या काणयांनी धर्म आसा, बर्म आसा, देव आसा, येव आसा, दाव आसा, मादाम आसा, दिवळां आसात, गुरकाराचीं सवालां आसात, मीस आसा, तेर्स आसा, पाद्री माद्री, दादल्याचे केस, बायलेचे कीस, आटयिल्लो कोंबो, बरशिल्लो तेंबो, मांव, शर्मांव, विगाळ, सुपिरियर, कोयर, बोटलेर, सारपातेल, तांबडें तेल, बेंदूरची बेन्नीबाई, कावडूरची कात्रीनबाई, आरवासो अपिमाम, कुप्पे बदवासो कुप्पीमाम, काजीतोर, गांठीची तोर, वोट, बावाट, सांगतुवारी, गुरकार्न, मेरी, लोब घाल विगाराची बोब. एकाच सुत्रान आमच्या कोंकणी मोठ्या काणयांनी धार्मीक वोप आनी माप आसा. आमच्या धार्मीक आमच्या कोंकणी मोठ्या काणयांनी बरें कोटे सारकें सूख बावार्थ इनाम शिक्षा महांत आनी हळ्ळी अजर गजाली आसात. आमच्या कोंकणी मोठ्या काणयांनी संबंध आसात. मांव, शिमांव, सासू, येस्तू, आकाडो, आंगण, घर, कुटाम, त्या उपरांत मुंबई, गल्फ, युरोप, आतां अमेरिका आमच्या काणयांनी येते आसा. सुमारश्यो आमच्यो मोठ्यो काणयो गल्फ केंद्रीत. ह्या काणयांनी खंडीत विवार आसा, निरुपणां आसात, गुंड्यो आसात, निगूड आसा, राजाम, कट्ट, लिंक, युटर्न, विशय, सुरवात, आखेर, शिखर, विवार, भोंवड्यो, गुंड्यो सगळें आसात. पूण कांय थोड्यो गजाली आमच्या काणयांनी येवच्यो आसात. ह्या हेजे पडटा ते हेजे म्हणटा. ह्या गजाली विशयान कांय थोड्यो गजाली सांगूंक तुमचे मुखार सांगूंक खुशी भरता.